जशें आमी आतां पळयता लोकसभाचे रिजल्ट्स येयल्ले आसा नॉर्थ गोवा एज वेल एज सावथ गोवान तुमच्या काँग्रेसीचे सीट येयले पूण नॉर्थ गोंयान खंय तरी तुमी ते सीट हाडूंक पावोंक ना पूण बीजेपीन जी टार्गेट केल्ली आपली मेजॉरिटी जी लीड येतली आपल्याक 1,00,000+ म्हटलेली ती 1,00,000+ तेंच्यांनी हाडून दाखयली. खंय काँग्रेस फाटीं पडले कशें दिसता तुमकां हांगासर? पयलीं हांव सुरवात करतना तुका सांगपाक म्हणल्यार नॉर्थ गोवाक आमी डेफिनेटली कमी पडले आनी आमकां इंट्रोस्पेक्ट करपाची गरज आसा. आमी खंय चुकले, खंय कमी पडले, खंय आमी एक्स्ट्रा एफर्ट घालपाक जाय आसले आनी जें कितें आमचे कडेन जावंक ना ताजेर आमकां डिटेल्ड हातून विचार करचो पडटलो. आनी मान्य पयलीं म्हणल्यार करता की हय आमी डेफिनेटली फेल जाले नॉर्थ गोवाक आनी बीजेपीन जी लीड सांगलेली ती तांच्यांनी अचीव केली. ताका फॅक्टर खुबशे आसतले. एक म्हणल्यार कॅन्डिडेट तांचो जो आसलो ताजेर करप्शनाचे कसले आरोप नासले, पण तो इनएफिशियंट जरी जालो जाल्यार तो एक फॅक्टर तातूंत ताका मदत जाली. आनी ओवरऑल जे जर सिट्युएशन पळयत बीजेपीची स्ट्रेंथूय नॉर्थाक बरी आसली. आमचो एक MLA आसलो काल्लोश बाब, ताणें भरपूर एफर्ट घाल्ले. हरशीं आमचे पार्टीचे कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी हे बीजेपीचे डिविजीव आनी विंडिक्टीव पॉलिटिक्स जी आसा, जी भंय निर्माण करपाचो प्रयत्न सतत आसता, ताचे विरोधान रावून सुद्दां निस्वार्थी प्रमाणे काम केलें. आमचे अलायन्स पार्टनरूय आसा जे आम आदमी पार्टीचे सुद्दां अध्यक्ष सेंटाक्रूजचे जे अमित पालेकर आसा तांच्यांनी एफर्ट घाल्लो आनी आमकां जो जाग्यार आमी जो प्रयत्न केला त्या जाग्यार आमकां यश मेळ्ळां. पण येस आमी नॉर्थ गोवान आमची मिजरेबली हांव म्हणटलो एक्सेप्ट करतलो की वी कुडंट परफॉर्म बेटर इन नॉर्थ गोवा आनी वी वील टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर दॅट वॉट एवर एज हॅपन इन नॉर्थ गोवा. सावथ गोवाचें जर तूं चित्र पळयत जाल्यार सावथ गोवा म्हाका दिसता जी विक्ट्री जी आमची जाल्या ती विक्ट्री आय वील से इट इज अ पिपल्स विक्ट्री आनी इट इज विक्ट्री ऑफ द सावथ गोवा वोटर्स. जे सावथ गोवाचे लोक आसा तांच्यांनी जी बीजेपीक मद मारलेलो, मस्ती मारलेली आनी तांची एरोगन्स जी बीजेपीची आसा ती कंप्लिटली रिजेक्ट केल्या. आनी जो डिफीट आसा तो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीची थंय डिफीट, कित्याक तो कुठ्ठाळे वचून ताणें प्रचार केल्लो. कुठ्ठाळे सुद्दां आमकां लीड मेळ्ळा. जे मेजर इशू सावथ गोवाचे आसले जशे कोल पोल्युशन, 3 लिनियर प्रोजेक्ट, डबल ट्रॅकिंग, जे मुद्द्यांचेर सरकारान लोकांची बाजू घेवपाची आसली, कित्याक हें लोकांनी निवडून दिल्लें सरकार, जाल्यार सरकारान कॉर्पोरेट इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, पयशेकाराचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, लोकांक निग्लेक्ट केले, लोकांक टेकन फॉर ग्रांटेड घेतलो आनी ताजो जो परिणाम आसा तो कालच्या रिजल्टान आमकां दिसला. आनी सावथ गोवा आमचे अलायन्स पार्टनर जे आसले गोवा फॉरवर्डाचे विजय सरदेसाय तांच्यांनी भरपूर बरें काम केलें. आम आदमी पार्टीचे कॅप्टन वेन्झी आसलो, क्रूज सिल्वा आसतलो, त्याच प्रमाणे आमचे जे MLA 2 आसले एल्टन बाब आनी जो युरी आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन ताणें सुद्दां कुंकळी बरी लीड दिली. अशें आसतना सावथ गोवाचे आमचे असंख्य कार्यकर्ते, आमचे अलायन्स पार्टनर इंडिया अलायन्साचे आनी लोक हांचो मेळून जो एफर्ट जालो तातूंत आमकां सावथ गोवा बरो सक्सेस मेळ्ळो. आनी म्हाका दिसता हातूंतच्यान 2027 वचपाचो मार्ग जो आसा तो क्लियर दिसपाक लागला की आमी जर लोकांचो जर आवाज जर उठयत, लोकांचे जर हिताचें आमी रक्षण करपाक जर स्टेप्स घेत जाल्यार म्हाका दिसता 27 बीजेपीक आमकां घरा धाडपाक मेळटलें. जशें आमी सावथ गोवा पळयता तशें नॉर्थ गोंयान आतां तुमी म्हटलें की खंय तरी तुमी लूज जाल्यार ताका खुबशे फॅक्टर्स आहा म्हटलें. सो एक खंयचो तरी फॅक्टर जर पळोवंक गेलो जाल्यार कॅन्डिडेट सिलेक्शन सारकें नासलें अशें दिसता तुमकां? पळय, कॅन्डिडेट सिलेक्शन हो पार्टीची आनी पार्टीच्या हायकमांडाची जबाबदारी आसता. म्हाका पार्टीचे जो डिसिजन आसा ताचे बद्दल कांयच उलोवपाचें ना. आनी इंटरनल जे आमचे फॅक्टर्स जे आसा, ऑर्गनायझेशनाचे फॅक्टर आसात, कितें आसात ते म्हाका मिडिया फुडल्यान डिस्कस करपाचें ना. ते जे आमचे आसा पार्टीची जी मिटींग जातली तातूंत आमी डिस्कस करतले इन डिटेल. ओके. रमाकांत खलाबाच्या जाग्यार सुनील कवठणकर आसलो जाल्यार हे सीट येवंक शकताले जावं खंय तरी तो मार्जीन जो येयला तो तेंचो डॅमेज जावन कमी जावंक शकतालो. पळय, म्हाका ते फॅक्टरान म्हाका वचपाचो ना, कित्याक पार्टीचो कॅन्डिडेट हो पार्टीचो कॅन्डिडेट आसता. तो मागीर कोणूय जावं, तें लोकांनी विचार करपाचो आनी लोकांनी ठरोवपाचें आसता. ताजेर हांवें उलोवप बरोबर जावचें.